बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. धाड तुजे आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची काळजां आनी मनान उजवाडयली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देवाचे उपकार आमी पांचके म्हूण ओळखून कार्तिकायेन देवाची भोगसणे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका स्वत मानता. हांव तुजेर पाती येतां. सर्व वस्तून परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान. तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दोत्तां. म्हजी पातक्याची काकूत कर. आमेन. आतां आमी मागुया पाप साहेबाच्या येवजणे पासत. किरीत भशेन पाप साहेब मागता संवसाराच्या पासत बरेपण आसच्याक लोकां मदें एकामेकाक आमी बोगसूंक, एकामेकाचे चुरचुरे आमी करूंक. एकठांय आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमन मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे थांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. विश्वासान माये लागीं आमी मागुया. तुजे आश्रयकाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराची माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुनार आड टाळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार ह्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक सगळे बळान हांवें वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोटे इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. कोश्टा उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. पिडींत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटी राबना जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक.
मोगाल माये म्हाका मदत कर. मोद लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सोदतां ते गोडयेर मोगाल माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी गोडी पर्यान हांवें निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग सासवट आदाराची माये क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोद पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, जाणें मन शाकुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थाव तिज्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अंगवण्या आनी आर्गांची परगोटणी. लेबाक आर्गां दिता एकलो जाका फावो तो बिसा मेळ्ळो म्हूण आनी एक बरी एक आर्गां दिता की तिच्या आदारा वरवीं कश्टाच्या वेळार तिचो आदार ताका फावो जालो म्हूण, एकाक बरें ऑपरेशन जालें म्हूण आनी एक बायलांक देवाची भुरगें फावो केलें म्हूण, एकल्याक बरी सर्वीस फावो जाली म्हूण 8 म्हयन्या उपरांत, आनी एकल्याक किडनीची पिडा बरी जाली म्हूण. तांचे बरोबर आमचोय उगडास करूंक या जे देणी देवान आमकां फावो केल्यांत सायबिणीच्या आदारान आमकां मेळ्ळी म्हूण देवाक आमी आर्गां दिवया. आमी मागुया जाका गरज पडल्यार परिक्षेंत तांणी यशस्वी जाल्यार पुरो म्हूण, एकल्या कोटीचे त्रास बरे भाशेन सोंपूंक जाय म्हूण, आनी एकल्या कुटुंबांत सवस्काय आसच्याक, आनी एक बायलांक देवाचे देणे फावो जावच्याक, आनी एकल्याक पयशांच्या कोश्टांत देवाचो आदार मेळूंक, आनी एकल्याक धाकटें भुरगें ICUंत आसा जाले 18 दीस, आनी एकल्याक जो आसा ICUंत आनी आतां वेंटिलेटर ताचे वरवीं जिवंत आसा, आनी एकल्याक जो आपली सर्वीस गेली म्हूण मागता देवान ताचे सुरसुरे करूंक, आनी एकल्याक जाका कॅन्सरची पिडा लागल्या, एक कुटुंबाक सवस्काय ताचे फामिलींत, एके बायलेक देवाची काकूट आनी आपल्या भुरग्याक बरे भाशेन संवसार हाडले पुरो म्हूण जेन्ना जायते मिसकॅरेज तिका घडल्यात, आनी एकल्याक दनपाराचें ऑपरेशन बरें जावच्याक, आनी एकल्याक ओपन हार्ट सर्जरी बरी जावच्याक, आनी एकल्याक डायबिटीज व्हडली डायबिटीज बरी जावच्याक, आनी एकल्याक पॅरालिटीक स्ट्रोक जो ताका पडला देवान ताका सांबाळूंक, आनी एकल्याक ज्याच्या हाडांची पिडा ताका लागल्या. तांचे बरोबर आमचोय उगडास करुया आनी जाणीं आमचे लागीं मागलां मागोंक तांचे पासत तांचे कोश्टांत दुखेंत पिडेंत देवान तांकां भलायकी दिवंक तांचे चुरचुरे करूंक. आनी विस्वासान नोवेनांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवट आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक. तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजें दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये, चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकोतां. सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन
हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासाची कोट्टा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितेली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे तान्नेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याचेर वेल्यार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवट आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी अदृश्टा सांपडलेल्यांक मजत कोर असो काळजांच्यांक माग पर्ये पासून जा शेरातीन देवाच्या मुनियाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटोयतल्यांक अस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थुया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या रूपकाराक आमी मान दितां आनी मागतां तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावोंक सदांकाल फॉल तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu Pois non portamol cor oriam Cine costoriam Qual mai ustorata Or sola moinecha Sambal Sognai tamboi langkau Sorgi satsnang tusmogani Onot pasolaka. एक धाकटो नियाळ. मोगाळ भाव भयणीनो, गेल्या सोमार दीस नोव्हेंबराची 2 तारीख हो दीस व्हरतलो आल्मांचो दीस. पुरकोंतुलच्या
आत्म्या पासत हो दीस भेटयला. मागूंक आमी देवान तांकां ही सुटका दिवच्याक, जो तर ती बरी जिबीत जियेल्यांत पूण आजून आसा पुर्गोतोरींत. देवान तांकां बेगीन नितोळ करूंक आनी फाबू करूंक तांकां स्वर्गीचें सूख. आयज ह्या पुर्गोतरी विशीं थोडी ओडोक आमी घेवया. ही शिंकोण पवित्र सोबेंत पयले कालावटान आसा आमचे मदें. जो तर ही उतर पळय पुस्तकांत मेळ्ळो ना, तरी शिंकोण आमकां दिश्टी पडटा सगळ्या पवित्र भाग्यवंत पावलीच्या चितेंत. कितें म्हणटा आमी जर बरे मनीस जावंक पावल्यांत, तर आसतना कितें चूक आमची आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत देवान आमकां तें निटोळ करूंक उज्या वरवीं म्हणजे एक उजो जे वस्त नितळ कोत्ता तोच देव आपले पदवेन आपले मोगान हे आत्म्यांक नितळ कोत्ता आनी ताका म्हणटा हांव पुर्गोतोर. ही शिकोवण आमकां सांगलां जाय ते आदी पयल्याच कालावटान आमचे मदें आसा. आनी ल्हव ल्हव ही शिकोवण पवित्र सोबेंत पसरलेली आसा. आतां आमी समज म्हणटा की देव मनशाक काळ सर्गार राज्यांत घेवंक सारको नितोळ जावंक जाय. कसलेंच मेळपण ताच्या जिवितांत आसूंक फावना. आनी ते पासत पवित्र पुस्तकांत प्रकाश सोविनी ह्या पुस्तकांत ही आमकां मेळटा. मेळ्ळें कितेंच शारांत म्हणजे स्वर्गार भितर सरचें ना. जीं कोण ओळशीक वो खोटेपण करतात तीं कशेच भाशेन भितर सरचीं नात. जांचीं नांवां मेंढऱ्याच्या जिविताच्या पुस्तकार बरयल्लीं आसात फकत तीं शारांत प्रवेश करतलीं. जो तर देव ह्या पुस्तकांत आमकां उगडास कोत्ता कसलेंच मेळेपण आसल्यार आमी स्वर्गांत पावचे नात. पूण जायतीं मनशां आमी म्हणटा बरें जिवीत जियेल्यांत पूण ते परी आमी पातकी आनी पातक्याचे भोगसण देव आमकां दिता. पूण त्याचे बरोबर आमी जण एकल्यान ह्या पातक्याची फारीकपण दिवंक जाय. हे फारीकपण आमी दिता आमच्या जिवितांत आमच्या मागण्या वरवीं आमच्या कोश्टां वरवीं. जेन्ना आमचे कोश्ट आमची मागणी देवाक आमी दिता जाय न्हूच आमचेच पासत पूण दुसऱ्यांचेय पासत खेरीत भाशेन परगोतोलीत आत्म्या पासत. कित्याक मेले उपरांत तांणी आपल्या पासत कांय करूंक जायना. आमी आमच्या जिवितांत आमचे पासत मागता आनी पवित्र सभा म्हणटा तेच बरोबर तुमी मेल्ले पासत मागात. जो तो ती सारकी नितोळ जावंक ना त्या संवसारांत. मेले उपरांत देवा मुखार आनी फारीकपण करूंक जाय. आनी फारीकपण हांवें सांगलें करता आमी आमच्या मागण्या वरवीं आमच्या कोश्टां वरवीं दुखी वरवीं जे आमी देवाक भेटयता तें बरतत आमचें फारीकपण. जेजून आमी सोडवण केल्या ती सोडवण आमकां लागू जावच्याक आमी कोश सोंसूंक जाय. आमचीय दूख सोंसूंक जाय जेजूचे भशेन. तेन्ना देव ह्या आत्म्यांक परगोतल्या आत्म्यांक म्हणटा हांव देव ताचे फारीकपणाची सुटका दिता ताका नितोळ कोत्ता फाबू कोत्ता ताका स्वर्गीचें सूख. ही आमी केलीत भशेन मेळटा न्हूच नवे कोरोनांत पूण आदले कोरोनांत जुदेव लोक ही समजणी आसुली तांचे मदें. आदले कोरोनांत माकाबेऊस एक पुस्तक आसा आनी दुसऱ्या पुस्तकांत आमी आयकता कोय परी कितें जुदास आपले लश्कर घेवन झुजूंक वेता
आनी दुस्मानी जोईत वता. पोतून येतना जो लोक मेल्लो त्या झुजांत ते घरा पोतून तांकां घेतात. पण जो वेलो लोक तांच्या कपडांत तांकां धाकट्यो मुर्त्यो मेल्ल्यो. मुर्त्यो जो देश तांचे जर झूज केल्ले ताका ह्यो मुर्त्यो आसल्यो जायत भांगाराच्यो आनी त्यो लिपोवन तांणी दवरलेल्यो आनी तोच लोक मरोन पावलो. आनी तेन्ना तो लोक म्हणटा ही देवाची शिक्षा आनी ताणें वायट केलें म्हूण. आनी हें आमी वाचता. म्हणटूच तांणी सर्व्याची बाकाणणी केली. जाणी कितें गुपीत लिपयलेलें तांची देवान नीत केली देखून. आनी तांच्या पातकांतले तांकां सारकें निरोल कर म्हूण मागलें, कित्याक ते बरे मनीस व्हरतले. पूण ही चूक जाली. आनी तेन्ना उदार मनाच्या जोदासान पातकां सोरशिल्ले पयस रावचे म्हणून सगळ्या लोकांक उपदेश दिलो. कित्याक पातक केल्ल्या मनशाक देव कशी खास लायता तें तांणी आपल्या दोळ्यांनी देखलेलें. आनी त्याने इस्रायलाच्या फुडाऱ्यान जावन एकल्याक कडची पोट्टी काडूंक लायली आनी 2000 रुपयांचे नाणें जमा करून पातकेच्या फारीकपणा खातीर एक येवद मेळटूंक ते जेरुजलाक पाठोवन दिले. पुरवण जिवनपण आसा म्हूण मनान धरून तांणी ही बरी श्रेश्ठ करणी केली. जो तर ही शिकवण आशिल्ली आदल्या कोरांत तीच शिकवण आमकां मेळटा नव्या कोरांत. एखेरीत गोडणी जी हांव उगडास करता दाखोवंक ह्या पयल्या शेकड्यांत खंय परी हे हो भावार्थ आसुल्लो. तुमकां उगडास येता भाग्यवंत मोनिकाचो आवय भाग्यवंत आगोस्तिनाची. ही आवय आपल्या भुरग्या पासत 30 वर्सां रडटा आनी शेकी हो भुरगो बरो जावंक पावता. आगोस्तीन 5 जावंक पावता, 20 जावंक पावता. एक व्हडलो पयली सुवेक शिकोवन दिवच्याक पावता. पूण जेन्ना आपल्या आवयचे बरोबर तो इटालिया देशांत आसुल्लो आनी मोनिकाचे दीस पावले मरपाचे, ताणें एक खुशी दाखयली आपल्या पुताक. म्हज्या पुताक खंय हांव मरो तूंय म्हाका पूर. दुसरे आमच्या गांवांत पोतून व्हरूंक गरज ना, तुयच म्हाका पूर. पूण एक उगडास दवर, जेन्ना तूं मीस पेटयता म्हजो उगडास कर. हें उगडास कर म्हजे पासत देवान म्हाका स्वर्गार व्हरूंक ताचे बरोबर. ही व्हरतली एक गोडणी जी आमकां दाखयता खरीपणी आदले काळांत आदल्या आमच्या शेकड्यांत ही शिकवण आसुल्ली. आनी ही शिकवण आमी जाणा सगळी आमी बरी भाशेन पाळटा. आतां अशें आमी सगळो लोक त्या दिसा सिमेटेरीर बसूंक मागणें करूंक. न्हूच आमचो मोगाळ पाय माय वो इश्ट वो भाव भयणी थंय आसात पूण ती कोण ना. पूण एक उगडास आमकां म्हजो आवय बापूय आसल्यार तुंय ताका पुरली. तांचो उगडास करून आमी मागता न्हूच तांचे पासत पूण सगल्या पुर्गोतरींत मेल्ल्या पासत. ते पासत देवाक आर्गां दिवया की ह्या दिसा आमी मोगान मागणें करूंक आमच्या पिड्यांचे पासत. न्हूच तेच दिसा पूण दर आमच्या जिवितांत आमच्या मेल्ल्याचो उगडास करून तांचे पासून मागुया. आनी तेच पवित्र सभा करता दर एक मिसांत मागता आमी सगळे आमच्या मेल्ल्या पासत. विस्वास धरून आमचे मायेक आमी मागणें करुया. भोव कोण बडे अंकवार माये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवाशान रावून
हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरव करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. आतां आमी जेजूक पयस साक्रामेंतांत आल्तारचेर दवरता. तो आमचो दोनी आमचो सोडवणदार. मागुया आमच्या मेल्ल्या पासत देवान तांकां स्वर्गीय सूख फावो करच्याक. विस्वासान जेजू लागीं आमचे मागणें आमी घालुया. काकुत्सरा सुमे जेजू उगडीत नासलेले काकुतीन शेवट नासलेले मोगान ओजेपांच्या आल्तारवेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपपर्यान तुज्या दुलोप दुयाळपणान आमची मोती घेवन वयर तुजी सौत्या चलय. तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकोवंक शिकय आनी तुज्या थोर बोळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेव देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आतां मागुया आमच्या सगळ्या पिडेस्त पासत खेळ बेश्टांचो उगडास आमी करुया. ज्या ह्या व्हायरस कोरोना व्हायरस वरवीं कोश सोंसतात. आमचो आदार सुमेच्या नबार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुमे म्हणजे मागणी आयकून घे आनी म्हजे रुदान तुजे शी पावो सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्मथ्यान. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमे देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी अनोदवंत आदारान बागेवंत सदांच आंकवार मरयेच्या ते निवारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावोवंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार बाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमची वयर आशिर्वाद घालूंक. तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पोलिदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचेर वयर देवूं आनी सदांकाळ तोगूं. आमेन. आमेन. Moi powieci kartał, duporwiacia doliony, Olesa swoda daraczy mali, sorportucia pajarabi, tudzie wejmin malom tu so, Orong tucia surdu końcu, kiedy są to skoldu tudzie, mari tu kastykowe. Media voltia sacramento,
purity of the year. Uskut visviam kadar kilcham, kavartan sot manuyam. So she papak to she putak, unudani stutizam. Naman bulog pagriprata, fakon kazalbitigna, bogay palog sa ngepelya, exarkiva kanizam. Amen. प्रार्थूया. देवा ह्या ओजबच्या साक्रामेंतांत तुजे क्वेश्चन उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी राज चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. आमेन. सदोय जावन देव सदैव जावं ताजें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताजें भोव पवित्र कालीस, सदैव जावं ताजें भोव अमोलीक रोगत, सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवंदार, सदैव जावं देवाची व्हड माये, भोव भागिवंत मारी, सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदैव जावं तिचें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरो, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भागिवंत जुसे तिचो भोव निर्मल पोती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogal my sunduri, adanal tawadagi, kota vin vichitang wali, pau my pau pratawami, mari pau tu pawang kau, mari pau tu pawang kau, pau sului usga kontini, mari pau pratawami, mari pau duki kontini, pirestang polvoriani, falea bistan celus vada, golai plin sontos por tu, mari pau tu pawang kau, mari pau tu pawang kau, pau sului usga kontini, mari pau pratawami, yagni kat pau matrituinan, paksay paglas murtian, amitan cikol kung kahit lang, sangatin supi sorga, mari pau tu pawang kau, mari pau tu pawang kau, pau sului usga kontini, mari pau pratawami, mari pau ang God na stolia, ang cikal
Puri usia kotini Mali pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.